आताच सावळो गांवकार उलयतना एक कळ्ळें की 3 वर्सां पयलींच्यान चालू आहा हो प्रकल्प पळोवपाचो. 3 वर्सांचे मदीं एक इलेसांव आयलें. त्या इलेसांवाक तुमी बीजेपीक मत मारलें. मारलें ना? मारलें मागीर तुमकां हेंच फावो. आनी कितें तुमकां केअर करना ते तुमचे कोर्टूच ना जाता. तुम्ही मारता आनी मत मारपाचें नाका. 3 वर्सां पयलीं तर तुमकां खबर आशिल्लें की जगा पयलो कचरो हो कितें ती डेब्री हाडून तुमच्या गांवांत हाडून घालतले म्हणून. इतलें आसून तुमी ताका मत कशें मारलें? म्हाका हें समजना तुमचें. अरे गांव जर तुमी राखूंक जाय जाल्यार गांव नश्ट करूंक सोदता ते पक्षाक पयलीं न्हिदोवंक जाय आनी कांयच सोल्यूशन नाका. हे आमी कोणें करूंक ना. हे बीजेपीनूच केल्लें आहा. आमी करूंक ना. आमी एसेंब्लीन पास करूंक ना की पुढचे करून तो हें घाला डेब्री घाला कितें वेस्ट मॅनेजमेंट प्रकल्प तो खंयचो म्हाकाय खबर ना. म्हाका नॉर्मली हें कितें चलता तें एसेंब्लीन बी कोणें अभ्यास हांव चड करता. पूण ह्या हातूंत म्हाका एक्झॅक्टली कितें तें खबर ना. तो कितें तें खबर ना म्हणटा म्हाका ताजेर उलोवपाचें ना. पूण एकूच तुमकां सांगूंक सोदता. आज मुखेलमंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडला की गोंयांत थोडी हेरिटेज झाडां आहा. म्हळ्यार एक पयलींचीं झाडां आमच्या रानांत जी झाडां आसा ती आमी राखूंक जाय. अशें रानांत हाडून जर असले प्रकल्प हाडटलो जाल्यार ती झाडां खंयचेर हाडटलो तो भाशण दिवपाचें एक भाशण दिता. दुसरे सायडीन ती झाडां काबार करपाक प्रकल्प हाडटा. अशें 2 तरान जेन्ना एक मनीस उदो करता तेन्ना एकूच तुमी ताचो निश्कर्श काडूंक जाय की तो गोंय व्हरून घाटार विकपाक ताणें काडिल्लें आहा आनी हे 2 वर्सांत तो गोंय विकताच. आतां कितें उरतलें तें म्हाका खबर ना. आतां गणपती बाप्पान ताका बरी तकली दिवची बरी बुद्ध दिवची म्हणून आमी मागया. पूण ती बरी बुद्ध तितलीशी म्हाका दिसना. कित्याक आमची घमेंडी इतली वाडल्या आनी चड करून हे आमदार फुटून जेन्ना ते सायडीन गेले ताका दिसता की तेच देव जाले. देवाक तुका भिता ते आमदार फुटले ताणी सांगला देवा कडेन फुडें सोपूत घेवन कॅट केल्लें आहा. देवाक पसून हो सरकार भिना. देवा फुडें पसून कितें तो एक उलयलें नेगार वचपाक तयार आसा असलो हो सरकार आसा. हाजे खातीर एक पयलीं म्हाका तें जावंक जाय की गांवांत एक संकल्प करपाक जाय की जो गांवाच्या विरुद्ध आहा जो पक्ष गांवाच्या विरुद्ध आहा त्या पक्षाक आमी घडो शिकयतले. हें पयलें तुमचे भितर जावंक जाय. तुमी म्हणटले कितें की हांव फंडां घालपाक जायना. हांव फंडां घालपाक येवंक ना. हांव इतलेंच जावन तुमकां सांगूंक सोदता की हांव जर तुमच्या खातीर दवरतलो जाल्यार आमी कित्याक दवरप. तुम्ही जर त्याच पक्षाकडे वचून पयते नाक मारपाचें आहा जाल्यार तुमच्या खातीर दवरून कितें फायदो सांगा तुमी म्हाका. कोणा खातीर म्हणटा ना मोदी खातीर आमी मत मारलें. अरे मोदी खंय आहा? आतां खंय आहा मोदी? तुमचो गांव जेन्ना काबार जाता तेन्ना खंय मोदी खंय आहा? कोण आहा तुमचे बरोबर? जो पक्ष जो हिंदू समाज राखूंक सोदता म्हणजे व्हडल्यो खबऱ्यो आमकां सांगतात आमी हाका सगळे हिंदूनी आमी देवळान उलयतात म्हणून कितें हाजे विचार तुमचे भितर जावंक जाय. तुमचो क्लियर हें आसूंक जाय की पर्यावरण म्हणल्यार देव. आमचे पयलीं रानांत देव म्हणटाले रानांतूच देव मानताले. अशें आतां पिक्चरां बी येतात मरे आतां ते म्हणजे कांतारा पिक्चर हिट जाल्लें तें कितें आहा ते आमचे अशें आमकां जे कितें आमचो इतिहास आसा तो याद करून दिता. पूण हांगा पडलें जाता गोंयांत पडलें जाता. गोंयांत ज्यो आमची शहरां आहा ती शहरांतल्यान गांवांत शहर करपाक खबर सुद्दां. आनी कोण म्हाका आतां प्रोजेक्ट करता हांव व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करता व्हडले व्हडले फिल्टर मुंबयच्या पावले तुमच्या तालुक्यान. हाजेर ही बरी न्ही लक्षणां आनी हाजे खातीर गांवांत एकवट जाय. आनी एकवट जातना तुमचो मित्र कोण आनी तुमचो शत्रू कोण हें तुमकां पयलीं कळपाक जाय. आनी कितें तुमी ओपोज करता तेंय कळूंक जाय. म्हाका दिसता भशेन अशें की एक इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट जेन्ना येता तो इंडस्ट्रियल एरियेंत जावपाक जाय. नोटिफाईड इंडस्ट्रियल एरियाज कितल्यो ना. गोंयांत कितल्याच इंडस्ट्रियल एरियाज अश्यो आहा थंय प्लॉट करून कोण घेना. थंय अशे प्रकल्प करूंक जाय. आज इवन वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट जो येता तो जो हांगा आयिल्लो आहा सालिगांव तो पसून ताणी इंडस्ट्रियल एरिया नोटिफाय केल्ले. इंडस्ट्रियल एरियेंत इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट करपाक जाय. आनी कन्स्ट्रक्शन डेब्री जर काडून त्यो फकत खंय तरी एका हातून पुरूंक सोदता जाल्यार तातूंत कितल्याच मायनीचे पीठ कितल्याच आहात जे
सामके वचून पोना बिलो सी लेवल पावल्या जे खरेच एज पर एनवायरमेंट रेग्युलेशन ते न्यूट्रल करून दिवचे पडटा ते धरून कळयला थंय ट्रीट करा थंय घाला ते करून सोदना ते उरला पळय गोंय कितें पांचवे उरला ते गोंय काबार करून सरकार सोदता हो सरकार पर्यावरणाचे विरुद्ध आमी साऊथ गोवा तांकां ओपोज करतात की ते कोळसो सोदतात हांगा बरे लोक येवचे कोळशाक लोक कॅन्सर जावन वतात म्हणजे पुलगांव सगळ्याचे लंग्स वीक जाल्ले आहा सो तांकां एक कांयच पडूंक ना तांकां गोंयचें पडूंक ना तेचे गोंयचे लोकांचे भलायकीचें पडूंक ना आनी आमची फुडली पिळगी गोंयांत रावतली काय ना तेंय पळोवंक